सर्गीत हांव देंवन आयिल्लो मनशापूत हेर शिवाय हेर कोणी सर्गी सोडून गेल्लो ना. आतां मनशापूत कित्याक म्हणटा ताका? केदाळा तो मनीस जावन आसलो संवसारांत आसतना, आतां तो मनशापूत. सर्गींत हांव देंवन येताना मरियेद्वारे जुजेद्वारे तो कितें जावन आयलो? क्रिस्ताचें जनन मनशा पूत जावन आयलो वय मू. देखून साबार जाणून गोता वाय इज कॉल्ड सन ऑफ मॅन मनशा पूत कित्याक म्हणटात? म्हणटाले ताका तो संवसारांत आसतना कित्याक मनशा मरियेच्या आनी जुजेच्या थ्रू म्हणल्यार बरी. देखून मनशाचें रूप ताका आसलें, मनशाची कूड ताका आसली, रक्त मासाचो तो, पूण तो पाताक करूंक नासलो कित्याक ताजे थंय पवित्रपणांत आसा. पवित्र आत्म्याचेंच ताजें कितें म्हणटात ताजे थंय तो जीव, तो जिवीत सगळें प्रेरण सकत पवित्र आत्म्याचें कितें सगळें आटापून आसा तें सकत ताजें थंय. देखून संवसारांत आसतना तो मनशापूत. पूण आतां सर्गांत हांव तो देंवन येताना कसो येतलो? रेवलेशन चॅप्टर 1:7 कितें म्हणटा आयका. रेवलेशन चॅप्टर 1:7 पळे तो येता कुपा तो बराबर येतालो, सोडून गेल्लो, महिमेवंत जाल्लो, जैतवंत जाल्लो, सर्गार आतां सिंहासनाचेर बसून आसलो तो येतालो. कसो येतालो? कुपा बराबर येतालो. हरी एकलो ताका पळयतलो, एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. कोणे ताका कश्टिलां कुर्सायलां जेरमान मारलां ते ताका पळयतले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. खंडीत जावन घडतले. आमी बागी आमी राखोन आसा न्ही संवसारी रितीन. देखून आतां पाटी वच फिलिपियन्स चॅप्टर 2:9-11 ताका उंच उबारला मात्र न्ही हें नांव दिलां अशें ताणें कुशी वेली आनी बापान कुशी वेल्या. बागवसय म्हूण ह्या नावाक हरी एक दिंबी. खंयच्या नावाक? जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणल्या नावाक. ह्या नावाक श्रेष्ठ नाव. जेजू म्हणल्यार नांव संवसारी नांव, पूण क्रिस्त म्हणटाना एनॉयंटेड आनी स्वामी म्हणटाना सोडवणदार. भागवाजय त्या सोडवणदाराक तुजी म्हजी आमचें सोडवण केदाळ जाता. बाळोक जेजून आमचें सोडवण केलें. बाळोक जेजून तुजी म्हजी आमचें सोडवण केलें. ह्या जेन्ना जेजू संवसारांत आसलो, क्रिस्त जावन आसलो, एनॉयंटेड जावन आसलो, तुजी म्हजी आमची सोडवण केल्या. पूण केदाळा तुजी म्हजी आमची आतां आसल्यांची सोडवण केल्या. हिब्रूज चॅप्टर 10:11 सांगता. हिब्रूज चॅप्टर 10:11 सांगता. आतां ऐका, हें तूं सत मानतना तुजी सोडवण सुटका. हरी एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता. हरी एक याजक दिसपट्टे आपले मण्यारपण चलयता आनी परत्यान तिन्स बलिदानां परत्यान भेटयता. तरी ऐका चिद्या याजकांनी भेटयल्या खंयच्याच बलिदानाक पाप काडची सकत ना. कोणी तो याजक जावन दी, प्रधान याजक जावन दी, असिस्टंट याजक जावन दी, या श्रेष्ठ याजक जावन दी, या पाप काडची सकत खंयच्याय बलिदाना वरवीं ना. पूण पाप काडची सकत खंय आसा? पूण क्रिस्तान. कोणे? क्रिस्तान. जेजून म्हण बरोवना ती. जेजून बरोवना. क्रिस्तान जेन्ना ताका मागलेलो क्रिस्तान सर काळांच्या पातका खातीर सर काळाच्या सर पातकां खातीर एकच बलिदान भेटयलें. आनी तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. गर्दनाच्या गोट्यांत न्हिदोन आसा. देवाच्या उजवेशी बसून आसा. ना त्या अंतकाल्या नेखेत्रांत तो भितर बसून आसा. देवाचे उजवेशी बसला. कितें बरयलां? देवाचे उजवेशी बसला. म्हाका राग येता कित्याक म्हळ्यार पळयत पुस्तकाची जन्म नासलेल्या आज मनीस कितें पिशेपण आदारता. वाडटांत आमी घट जावच्या बदलाक क्रिस्ताक आमी साक्ष जावच्या बदलाक जैतवंत जाल्ल्या महिमेवंत जाल्ल्या सरकार सोडोवन गेल्ल्या एकाच सोम्या सोडवणदाराक आमी धैर्यान परगट करच्या बदलाक हें पुराय करता. खंयचो अनुभव वाटती अक्रिस्तांव जेजूक वळखाता की तुमच्या सांगाता ते नंगा नाच करतात, तुमच्या सांगाता ते बरे पाट्यो करतात, तुमच्या सांगाता ते फॅशनां करतात, तुमच्या सांगाता ते बरे करून माजा मारतात. आत्म्याची बाचावी खंय आसा? देखून ह्या संवसारी रितीन जावच्या खंयच्या येदोळ पर्यंत ह्या जाग्यार किंचित इम्पॉर्टन्स ना आनी की आसचें ना हांव आसता पर्यंत. कित्याक म्हळ्यार हें सत तो आतां देवाचे उजवेशी बसला. सर्गीच्या राजांत देवाच्या उजव्याक बसला बसून आसा. देखून पळया न्ही आमचो भावार्थ कितलो घट आसाची.
आणि आमचे मागणे सताने अत्म्यान करचे आमचे आराधन करताना आम्ही आमची दिष्ट काही असायची, आमचे मौन काही असायचे, आमचे काळीज काही असायचे, आमचे सर्वस्व काही असायचे.